आज हांव मुद्दाम पळोवपाक आयला ते दापोडे गांवान भितर म्हणजे भाटी पंचायतीचो एक गांव आसा दापोडे म्हणून. ज्या दापोडे गांवान आमच्या धरणा खातीर जमीन दिली, विस्थापिती जाले, कांय प्रमाणात धरणाक बुडी तातूंत भितर गेली आनी हांगा ह्या गांवकऱ्यांची जागा आसा. ह्या गांवकऱ्यांची जागा स्वताची जागा आसा ती एक जालीच, पूण ह्या गांवान भितर म्हाका दिसता पुर्तुगीज काळान पसून जाणी फॉरेस्ट म्हणजे सरकाराच्या जाग्याचेर एन्क्रोचमेंट आशिल्लो त्या काळान भितर. पूण स्वतंत्र जाले नंतर भाऊसाहेब बांदोडकरांनी एक निर्णय घेतलो की कुमेरी कल्टिवेशन आसलें किंवा तांकां ह्यो सरकारी जमनी बहाल केल्यो. ही जी ऑर्डर आसा ती तुज्या बापायचें नांव कितें? भिकू गांवकर. एक डॉक्युमेंट म्हजे कडेन आसा 1968 ताका फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ही लँड ताका सनद ही दिली की ताका कल्टिवेशन केल्लें ताजें प्रोडक्शन आशिल्ली ती जमीन ताका दिली. ताजे नंतर 1990 परत एक फावटी ऑर्डरय जाली. ताजे नंतर तांकां प्लॅन दिलो, डिमार्केट करून दिलो आनी ताजे नंतर आतां म्हाका दिसता की 40-50 वर्सां ती तांच्या पोझिशनान आसा, 50-60 वर्सां पोझिशनान आसा. आनी आयज अकस्मात फॉरेस्ट डिपार्टमेंट येता आनी ह्या जमनीचेर तांकां तातूंतल्यान भायर काडटा आनी स्वताचें कंपाऊंड बांदता. आनी हें कंपाऊंड बांदता आसतना इलिगली कोणाक आयकना. म्हणजे ह्या गांवकऱ्याच्या अधिकाराचेर हें अतिअक्रमण आसा. गांवकऱ्यांनी तांकां सांगलें वैयक्तीकरित्या किंवा सगळ्यांनी येवन सांगलें की तुमी बांदनाकात हांगा आनी आमचे पयलीं सेटल करात, डॉक्युमेंट तपासात. ह्या खातीरच हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या मिनिस्टरा कडेनय मागतलों आनीक आमच्या हांव आतां मुद्दाम जावन सायट इन्स्पेक्शन करपाक आयिल्लो. सायट इन्स्पेक्शन केले शिवाय वस्तुस्थिती कळ्ळे शिवाय आमी कोणाक एडवायज करपा नाका. म्हणूनच हे सादारण सगळे गांवकऱ्यांक हांगा म्हाका दिसता 1968 म्हणजेच 50-60 वर्सां ती तांच्या पोझिशनान आसा. म्हणजे पुर्तुगीज कालीन पसून तांच्या पोझिशनान आसा. त्यो जमनी आयज फॉरेस्ट सुपर एक्टिवेट जाल्ले आसा आनी तांच्या हाजे जमनीचेर आपले परत एक फावटी सत्ता गाजोवपाक सोदता. आनी तांणी एक टेंडर काडलो, कॉन्ट्रॅक्ट केलो आनी कॉन्ट्रॅक्टर येता आनी हांगा तांच्या गांवान भितर फूट घालून हें पळय घर आसा तें घर दुसरे वटच्यान पडटा आनी तें काडटा आनी हें घालतात, कंपाऊंड घालतात, फेन्सिंग घालतात. हें बरोबर न्ही. म्हणून माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन आतां हांव उलोवणी करतलो की अशा भागांनी संवेदनशील आसा. आमची एसटी भाव आसात, ट्रायबल लोक जांचे आमी तांकां भुमिपुत्र म्हणटात, ह्या भुमिपुत्राचेरय अत्याचार करपा खातीर आयज परत एक फावटी आयल्या. आमी जायते प्रयत्न करताले की दापोडे गांवान भितर रस्तो हाडपाक. दुसरी एक खंयची धनगर कम्युनिटी आसा तांकां रस्त्या खातीर आमी केल्ले. तो रस्तो आमचो टेंडर जावनय फॉरेस्टान काडून उडयलो. सगळे जी खडी आनी कितें घाले ते भरून व्हेले. त्या वेळारय गांवकरी वोगी रावले. पूण आतां हें तांच्या गांवान भितर सोडून घरान घर डिवायड करपाचो जो फॉरेस्टाचो प्रयत्न आसा तो आमी सफल जावपाक दिवचे ना. आतां ही जमीन आमी 1968 सालाकून बघता आनी जेन्ना पळय हें आडो बांदलो, हांव कितें म्हणटा, आडो तुमी हांगा असो बांदनाका, तुमी आडो तो वयल्यान बांदा. हें तुमकां पयलीं सांगलें हांवें पयलीं, आडो तुमी हो वयल्यान बांदा, हे आमगे प्रॉपर्टीन बांदनाका, ही जमीन सोडा. तो मागीर कितें म्हणलो, म्हाका म्हणूंक लागलो तुमगे वय मोडली तेणी, म्हागेली वय मोडली. हांवें ताका कितें सांगलें, वय ही बाबा ही कॉम्पिटिशन हांवें केलां, ती वय मोडपाक डेंजर आहा, तेन्ना तूं हे वय मोडनाका म्हणटा. हो म्हाका चॅप कितें सांगूंक लागलो, तुवें अशें कितें, मागीर तेका काडून दाखयली कॉपी. 1968 सालान म्हाका ही जमीन दिली आहा तेणी. तेन्ना तुगे हांवें तेन्ना ताका सांगलें, मागीर ऑर्डर दिली तेणी. ऑर्डर तुवें आनी कितें ऑर्डर, आमचो कलेक्टर म्हाका ऑर्डर दिली आहा. ती ऑर्डर तेणी पळयली आनी ही मात सांबाळून दवर म्हणलो म्हाका. हे करना तूं कोणी चेपीन सांग म्हाका, ऑर्डर ही सांबाळून दवर. आनी मागीर आड बांदपाक कमी पयलीं केलो तेणी आड बांदपाक, मागीर हांगच्यान स्टार्ट कर. ती गव्हर्नमेंट ती बांदली म्हणून प्रॉब्लेम काय ना, ती फॉरेस्टाची आसा. पूण हे जे प्लॉट आसा ही थोडी जमीन तुमची आसा आनी थोडी तुमकां 50-60 वर्सां पयलीं दिल्ली. कितले लोक हांगा आतां? 9 जाणांचे. ही जमीन मरे तुका 1968 सालान दिल्ली भाऊसाहेब बांदोडकर आसा तेन्ना. तो पयला गोंयचो तेन्ना मुख्यमंत्री तो तेन्ना 68 सालान. हे आतां काय ना, हे जमनी म्हाका कमीत कमी 57-58 वर्सां कितें जाता, 58 वर्सां जाता जमनी. अतो जाल्यार तो हो कितें म्हळ्यार आमी कितें करया आतां. मागीर तो म्हळ्यार आमकां बाकीचे आपोवन तुमकां आपोवन हाडटा. तिका सांगलें हांवें ताका, तुका बाकीचें म्हणलें काय ना, हांव एकटो ना, हांव कांय सुकाळटालो.
तेणे म्हाका आपोवन हाडलो आनी म्हळ्यार बाकीचे नाका म्हळालो तुजी नांव आसा मरे ही ऑर्डर हांवें ताका दाखयली आनी तो म्हळालो मागीर आड काय ना तुवें कंपाउंड केला तुका म्हळ्यार भितर उरता म्हळालो अशें वय केलें कंपाउंड बेश्टें वय मागीर हे बॉन्ड ही आतां बॉन्ड जालें ना हे साऱ्या ताका डोजर लावपा ताका डोजर लायता म्हळ्यार डोजर लावन वळत म्हळ्यार नाल्यार मागीर तुका भितर पडटा म्हळ्यार हांवें मागीर दवर भितर हांव कांताला मनीस म्हण तूं भितर दवरता जाल्यार दवर म्हाका सो आता ह्यो ज्यो तुम्ही आता पळय 1968 68 दिली म्हणटा पळय न्ही तितून भितर तुम्ही फ्रूट काढले आसा हो फ्रूट आतां ह्यो सगळे काजू तुम्ही हाजे काजू ते आपल्या भितर घेवपा पळयता फॉरेस्ट ह्यो काजू सादारण 68 सालांचे आतां ह्यो जाणटी काजू आसा थोडी मेले आसा त्यांचा सर्वे नंबर याची वयर आसा आमच्या प्लॉटाच्या काजूच्या फॉरेस्टाचो सर्वे नंबर वयर आतां हे तुमची प्रॉपर्टीन येवन हे प्रॉपर्टी आमची आणि आपल्या मॅच 76 दिले ते 70 कितें दिल्या म्हळ्यार सर कितें आसा तुका हे हांगचे आनी तुका फॉरेस्ट लागले ही प्रायवेट जमीन ही प्रायवेट जमीन तूं बारी हातून तुमकां परत मागीर 11 दिल्या आनी 11 भितर तुम्ही काजू काडलेले आसा काडल्या पयलीं हय 68 सालां ही जमीन 68 सालां दिल्ली काजू काडल्या 68 सालां म्हणजे कायदेशीर स्वरुपान तुमकां 68 सालां पयलीं ही जमीन तुमच्या नांवार करून दिल्ली सरकारान हेची तरी तेणी आमकां सनद दिली सनद दिली तरी तेणी 68 तुमका एक डॉक्युमेंट करून दिलो दिलो पयशे आमके काय ना मागीर त्या पयशे कॉपी आसतली पयशे भरल्या तेन्ना पयशे पयले पावता आनी हो प्लॅनय काडून दिलो आनी आता हे पयशे भरलेले चलनय आसा 1990 हे चलन म्हणजे आता हे 90 धरली जर जाय जाल्यार ही जाले 35 वर्सां 35 वर्सां पयलीं तुम्ही चलनय भरलेले आसा थोड्यांनी 73 भरला प्लॅन दिला आता ह्या प्लॅनान भितर तुमच्या दिल्ले त्या जाग्या भितर तो आड काडटा आड काडटा